ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वितेश्वराय नमः।